बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनच्या थ्रू माध्यमांतल्यान आमी श्रमदान योजनेच्या माध्यमांतल्यान की काणकोण आनी काणकोणच्या भायर सरून गरीब आनी अंत्योदय तत्वाच्या आदाराचेर हे सगळें आमी काम गेल्या 2 वर्सांतल्यान आमी करत आसा. फाटच्या वर्साक आमी ह्याच योजने अंतर्गत 20 घरां बांदलीं. आतांय आमी मोठ्या प्रमाणांत घर बांदपाचें काम चालू आसा आनी प्रत्यक्षान सेकंड फेजीची घरां 27 जुलय पर्यंत जी आसा तांकां चाव्यो हँडओवर करप असो कार्यक्रम चालू आसा. आतां हें करता आसतना मूळ जी संकल्पना आसा की आमी श्रमदान योजनेच्या योजना आत्तां की आमी नवीन कितें करता अशें आमकां भावना की श्रमदान योजना ही जुन्या पद्दतीप्रमाणे गांवचें गांवपण मनीसपण आनी गांवच्या शेवटच्या मनशाक आदार दिवप आनी गांवच्या सगळ्या काम बरोबर घेवन वचप अशा तरेची संकल्पना की म्हजे आजो पणजो बाकी सगळ्यांचे आमी आयकलां आनी आमी पळयलां आनी तीच परत पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हो आमी प्रयत्न करता आनी करता आसतना की काणकोण म्हालांतल्या खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकांनी आमकां साथ दिली आनी आमची फुडें ही योजना कंटिन्यू करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा घराक खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्दां आमकां प्रेरीत केलें स्फूर्ती केली. आनी हें करता आसतना आमकां आत्तांच्या घडीक जें आसा न्ही की लागींचे मतदारसंघ आसा लागींचो भाग आसा केपें सांगें सावर्डे फोंडें म्हालांतले ह्या सगळ्या भागांनी जे कार्यकर्ते ते स्वताक जन जे आसा आमकां अपील करतात आमी तुमचे बरोबर कांय काम करपाक सोदता आनी प्रत्यक्ष काम करतालीं. आमी हल्लीच सांगे म्हालांतलीं 2 घरां घेतलीं मडकणी आनी नेत्रावळी घरां घेतलीं आनी हांगाय त्या थंयच्या लोकल कार्यकर्त्यांनी उत्स्फूर्तपणे प्रतिसाद आमकां दिलो. आनी त्याच बरोबर की प्रियोळ मतदारसंघांतल्या सुद्दां अशे खूब मोठ्या कार्यकर्ते मदीं म्हाका हांव थंय गेल्लो घेतलेली आनी तांचो उत्साह जो पळयलो ताणें उत्साहाच्या अंती 7 घरां की त्या भागांत बांदपाचो निर्णय घेतला आनी ह्या 7 घरांचें काम फाल्यां पासून जे प्रारंभ जाता. फाल्यां आमी प्रत्यक्षान प्रियोळ भागा मदें 2 घरां सुरवात करता आनी नेत्रावळीक आमी फाल्यांच म्हणजे नेत्रावळीची दुसरें म्हणजे सांगे म्हालांतलें दुसरें घर सुरवात करता आनी आयतार दीस आसा आयतार दीस आमी 3 घरां आनी हांगा साकून काणकोण म्हालांतल्यान वॉलंटियर्स ह्या सगळ्या हातूंत जे गवणे आसतले बाकी आमचे दवरता आनी थंयचे जे कार्यकर्ते ते स्वयंसेवक आसा तें सगळें काम फुडें व्हरत आसा. आनी हें करता आसतना आमी एक सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एक विचार केलो हें काम अशें नोबल काम आसा बरें गरिबांक घर दिवपाचें दृश्टिकोनांतल्यान तें काम आनी फुडें वचपाचें जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान काणकोण म्हालांतल्यान आमी 1000 कार्यकर्त्यांची नोंदणी करपाचो निर्णय फाटल्या दिसांनी घेतलो आनी 25 तारीख पर्यंत दिसांनी 1000 कार्यकर्त्यांची नोंदणी जातली. आनी त्या नंतर आमी की 1 जून ह्या दिसाक आसा एक श्रमदान वॉलंटियरांचें अधिवेशन घेवपाचो निर्णय घेतलो आसा. तो सांजच्या 4 वरांचेर अधिवेशन न्यू बस स्टँडाचेर ताचे पयलें एक रॅली जातली सगळ्या 1000 कार्यकर्त्यांची आनी त्या नंतर की आदले जे केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हे आमच्या ह्या सगळ्या श्रमदान कर्तव्याचे एम्बेसेडर म्हणजे आसून त्या वेळाचेर आमी ताका घोशीत करतले आनी ताजे कडेन ताजी मान्यता ताणें आमकां दिल्ली आसा. अशा तरेचो कार्यक्रम जो आसा जातलो आनी तातूंतल्यान की काणकोणच्या किंवा काणकोणच्या भायल्या जे स्वयंसेवकांक उत्स्फूर्तपणे हें अशें नोबल काम आनी नेटान फुडें वचचें अशा तरेचो कन्सेप्ट घेवन हे सगळ्या कार्यक्रम मानून घेतलो आसा. आनी तातूंत आमी 3 कॅटेगरीची सभासद म्हणून आमी करतले. एक एक्झिक्युटीव स्वरुपाचो जो म्हणजे ह्या सगळ्या लग्नाचे पयशे किंवा बाकीचे सगळे टॅक्निकल गजाली आसा ताका मदत करपी असो एक प्रकारची मेंबरशीप. दुसरी जी मेंबरशीप आसतली की दुसरे प्रकारची मेंबरशीप आसा न्ही जो हें काम फुडें व्हरपाच्या खातीर मोबिलायजेशन करतलो. आनी तिसरो जो घटक आसा तो प्रत्यक्ष फिजिकल काम जो करतलो अशा तरेचे 3 कॅटेगरींत सभासद नोंदणी ह्या सगळ्या पद्दती चालू आसा. त्यामुळे 1 तारखेक आमी जें अधिवेशन घेतलें वॉलंटियर आसात पूण काणकोणच्या किंवा काणकोणच्या भायल्या लोकांनी ह्या सगळ्या कामाक म्हणजे वॉलंटियर्स मोटिवेट करपा खातीर मोठ्या प्रमाणांत तुमी हजर रावचें आनी ह्या कन्सेप्टाक पासून तुमी तुमच्या परीन सगळ्यांनी हात लावचो. आनी आमचो जो आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान हो स्लोगन जो आसा 1 रुपया
दिवचो आणि त्याच बरोबर प्रत्येक घर बांदपा खातीर प्रत्यक्ष तुमी श्रमदान दान करपा खातीर तुमी येवचें अशें तरेचे कन्सर्टान फुडें वचत आसा आनी हांव हे फुडें वता आसतना म्हाका खूब आनंद मेळटा की खूब लोक म्हणजे हाका डे बाय डे आसा न्ही जोडप केल्लो आसा काणकोणचे भायले लोक सुद्दां ताका मदत किंवा गोंय भायरसून लोक आसा आर्थीक मदत करपा खातीर फुडें पावत आसा. एक हजार कार्यकर्ते आसतले त्या कार्यकर्त्यांक नाही तातूंत एक हांव एक्सप्लेन करूना तेच्या कशें आमी हाजो कन्सेप्ट कसा आमी एक हें केला की जो वर्साक 5 दीस देणारो तो व्हॉलंटियर्स म्हणजे वर्साक तो मिनिमम जो आसा न्ही 5 दीस म्हणजे जर चड दीस दिवपाक जाय तो चड दिवंक शकता आनी अशेंय आमी ऑप्शन दिल्लो आसा जो फिजिकली येवपाक शकना जाल्यार तांणी जर समजा एक लेबराचो 500 रुपया पडटा जाल्यार तो 500 रुपया 1000 रुपया आपल्याक 3 दिसाचो 5 दीस तो दिवं नाका आपूण तें दुसऱ्या कडेन काम करून अशी मुभा दिल्ली आसा तोय व्हॉलंटियर जावपाक शकता जो 5 दीस येता तोय व्हॉलंटियर जावपाक आणि जे अशा तरेचे म्हणजे हांव जो सांगता 3 कॅटेगरी की जो निर्णय घेवपाचो म्हणजे कोणाक तरी आर्थीक समज तांकां ती एक आनी प्रत्यक्ष हें सगळें प्रॅक्टिकल काम जे करपा खातीर मोबिलायजेशन करपा खातीर ती टीम लागता त्या टीम आनी 1000 जे व्हॉलंटियर्स आसा ते एग्जिबिशन घेवन रजिस्टर करपा खातीर नेमको उद्देश कितें ताजें कशें ह्या सगळ्या हातूंत एक सगळ्या लोकांनी त्या एक मिशनान जोडचें म्हणजे जी कशें हें काम जसन सरकाराच्या आर्थीक मदतीन जायना हें लोकां मदें तो भाव निर्माण जावपाक प्रत्येक मनशान जर ताका कंट्रिब्यूट केलें तर प्रत्येक मनशान जर आतां जुन्या पद्दतीन गेले आसत जाय आमी एखादो गांव आसा जाय 50-100 घर आसा आतां ह्या घरां शिवपा पासून बाकी सगळे गजाल आसा आनी ते गांवचे लोकूच मदत करताले म्हळ्यार हांगा पयशांक किंमत नासताली म्हणजे आज अर्द दीस उरलो दीस तो भाव मोठ्या प्रमाणात जर जावंक शकलो कठीण काम आसलें पूण तो इतले सगळ्या माध्यमांतल्यान आमी करपा वाटेर की इतलेंच न्ही 2000-3000 हें सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक ती एक गांवची गांवांक एकामेकांक मदत करपाची भाव तो निर्माण करता आनी प्रोसेस कंटिन्यू आणि या एक हजार कार्यकर्त्यांची आता नोंदणी केली जातली तर एक तारखेक कोणाचो सन्मान बी कितें केलो त्या मेंबरशीप कांय जाल्यार काय ह्या दितले तर अजून तशें हें सन्मान दिवपाचो तो फुडली जास्तीत जास्त लोकां पर्यंत तो विशय पावचो म्हणजे त्या दिसाक आनी कोण VIP आनी कोण येतली त्या दिसाक मुख्यमंत्री आसलो अध्यक्ष आसलो आनी मागीर फक्त सुरेश प्रभू ते आसा पावचे ना त्या प्रत्यक्ष आवट ऑफ हांगासर युरोप आसा आणि त्याच बरोबर एक आसा आमी त्या श्रमदानाचे मागीर स्लोगन एक गाणी तयार केली तें लॉन्च केलें ती रॅली करपाक कितें इन लॉंग रन आमकां हिंदी किंवा कोंकणी किंवा मराठीन जे आसा ते व्हिडिओ विज्युअल जे आसा न्ही ते घालपाक जाय एकदम ती जाल्यार गाणी वाजोवन घालपाक आसा